नमस्ते. जय श्री कृष्ण. समाधान इंग्लिशांत सॅटिस्फायड म्हणून येतं. समाधान आमकां खूब पयला समाधान घेता ती म्हणटात. जाणें एक करता आमकां कसं न्ही आमकां मेळ्ळी म्हूण जाल्यारय व्हड न्ही आमी समाधान घेता ती म्हणटात. आमकां कितलें मेळटा तितल्यार आमी तृप्ती पावता ती म्हणटात. तशी हे वर्ड एक सान एक चेल्लो कशी तागेल्या मनाक समाधान करून घेता म्हूण ताचेर एक काणी. एक चेडवाल ग्रूप सदांय तांणी ट्रेन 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 खेळचें. कू म्हणून ट्रेन ट्रेन खेळटाना ताका एक एंजीन म्हणून जावका, ताका सुमार बोगी म्हणून जावका, एक गार्ड म्हणून जावका. तशें त्या चेडवान तांगेलें शर्ट दवरून तांणी ट्रेन ट्रेन खेळचें. एक दीस एकलो एंजीन जाता, बाकीचे फुडें बोगी जाता ती. आनी एक दीस आनी एकलो एंजीन जाता, बाकी फुडें बोगी जाता ती. ताजे लागीं एक गार्ड एक चड्डी घालून एक आत्ता एक ग्रीन कलराचें आवंगल दवरून एक गार्ड तांकां. ओके. सदांय तांगेले खेळ चालू आसता. एकलो म्हणटालो बैसून सदांय तांगेले खेळची पळयताना. सदां पळयताना तो रियलायज करता कसो म्हळ्यार सदांय एंजीन बॉय आनी बोगी चेंज जाता शिवाय गार्ड चेंज जायना इत्तें म्हणून. एक दीस पळयता, 2 दीस पळयता, हय सदां तोच चेल्लो गार्ड जाता इत्तें बा म्हणून. तो त्या चेल्ल्याल्या वता आनी म्हणटा हांव पळयता सदांय चेडूं चेंज जाता आसा ती, तूं मात इत्तें चेंज जायना. तूंच इत्तें सदांय गार्ड जाता म्हणून. कडेन तो सानू चेल्लो तोंड साना करून मन व्हड करून सांगता कसो म्हळ्यार म्हगे लागीं घालूंक शर्ट ना. हांव शर्ट नाशी आयल्यार तांणी म्हाका खेळूंक घेयना ती. म्हूण हांव तांकां म्हणचें सदांय हांव गार्ड जाता म्हणून. तशें तो तागेलें शर्ट नातल्यार व्हड न्ही, खेळूंक मेळटा नवें म्हणून तो तृप्ती पावता. ताकाच ताणें समाधान करचें. तशें न्हय म्हूण जाल्यार ताणें नुतं बैसून तांणी खेळची पळोवंक आशिल्लें वयनवा. ताका ताण लेकचें व्हड न्ही म्हगेलें शर्ट नातलें कसो जालें, म्हाका खेळूंक मेळटा नवें. तो कशें पळय तागेलें आलोचन पळय आदी बेजार करनाशी ताण विंगड भितर आलोचन करता तो आनी ताका तांगेलो सदांय खेळची तशी तो आलोचन करता. चेडवांक असो न्ही हां तूं सदांय गार्ड जाता जा, तांकां खुशी बाकीच्यांक ट्रेन ट्रेन जावचें म्हणून. सो तशी हें एक साना विशय बी सॅटिस्फायड म्हणून. आमकां आमगेल्या आशिल्ल्यांतूच आमी तृप्ती पावका, समाधान घेवका. तृप्ती कसो न्ही कोण आमकां तृप्ती केल्यार तृप्ती एकल्यान तुका एक गुलाब जामून तुका बारी म्हणून गुलाब जामून दिल्लें तूं खाता. थोड्या वेळान आपोस आनीक एक दिल्लें खाता. तुका बारी नवें तुका तृप्ती पावच्याक तूं खाता. आनी हाडटा दिल्यार तुका तें गुलाब जामून इश्ट आसल्यार खावचें जाता तुवें जायना नवें. एक आमी खाता ती, दोनीच खाता ती, तिनीच कुशेर खाता ती. खाता मागीर आमकां तें अपकी लागून वता. तशी आमी आमकां भारी म्हणचें तें एक म्हाका आश्चर्य दिसता. कसो जालो म्हळ्यार कितलेय भार आसो तेन खावचें दिल्यार आमकां खावचें जायना नवें.
एनिवे ह्या सांज चेड्डाली समाधानाक आनी तुमकां लायक जालें म्हूण लेखता. ओके, टेक केअर. जय श्रीराम.